एकूच आमच्या सरकाराक सांगूंक सोदता, आयज जी परिस्थिती तेंच्यांनी आमच्या आमदाराच्या घरा वचून केली, ती तेंची अर्थी हे केली, तेजेर खरें म्हटल्यार आमच्या सत्तरीचो निषेध आसा. कित्याक आयज आमी सुद्दां एक हिंदू आनी एक सवाशीण म्हणून तेंच्या मिसेसीचेर कसलो प्रसंग येतलो. आयज तेंच्यांनी चिंतपाक जाय आसलें. आयज जे तेंच्यांनी 39 एक्टा खातीर जो एक मोर्चा काडलो तो बरोबर आसा, पूण हे पूर्ण अशें काम आसा ते संपूर्ण बीजेपी सरकार जावं गव्हर्मेंटाचें आसा. हांव कोणचेरूच टिका करिना, पूण ही जी परिस्थिती आहा त्या बाकीच्या आमदारांचेर जावंक जायना. पूण आमच्या सत्तरीच्या आमदारा बरोबर आमी सत्तरीचो लोक सदांच आसा आनी सदांच सपोर्ट आहा. प्रत्येक तेंच्या कामा बरोबर आमी आसा. तांकां फुडें दवरून आमी तेंच्या फाटल्यान आमचे जे 40,000 लोक आसा ते सदांच तेंच्या फाटल्यान आसतले. आमचो अभिमान म्हटल्यार सत्तरीचो बाबा आमचो राजा. कित्याक तर राजा आयज प्रत्येक जे सामान्य मनीस आसा तेंच्या पर्यंत पावोवपाचे आयज ते प्रयत्न करता. तेंच्या ज्या दुःख सुखाक पावपी आयज आमचे आमदार. तांकां सांगपाची गरज ना. जो मनीस वयता तांकां पळयतकच ते सांगतात की तुका कसली गरज आसा. पयशे आसा म्हणून ते दिना. एक बरे मनीस कोविडान तेंच्यांनी जे अशें काम केलां की प्रत्येक मनीस त्या मनशाक अभिमान आसा की कोणूच फुडें सरनासले अशे आमदार आयज कोविडान प्रत्येक मनशा खातीर आमच्या खातीर फुडें सरले. कित्याक तर आमची सत्तरीचीच न्हू आख्ख्या गोंयभर जनतेक तेचो फायदो जावचो ह्या खातीर ते फुडें सरले. आयज म्हाका अभिमान दिसता की ह्या सत्तरीचे हांव नागरीक आसा, तशेंच आमचे सत्तरीचे लोकांकर खूब अभिमान आसा आमच्या बाबाचो. आसा काय ना? आमचो बाबा कसो आसचो? स्वाभिमानी आसा आमचो बाबा. आमच्या सत्तरीच्या लोकांक घेवन फुडें वयता. कित्याक आमकां स्वाभिमानी जगपाक तेंच्यांनी मान दिला जो तो आमी आमच्या बाबाक घेवन फुडें वयतली आनी सदांच बाबाच्या सपोर्टान आसतली. आसतली काय ना? सत्तरीचो आवाज ह्यो सगळ्या गोंयान पावपाक जाय आयज. कित्याक इतले दीस आमचे सत्तरीचे लोक वगी रावले. कित्याक तर आमच्या आयज बाबाक त्रास जावंक जायना. पूण आमी वगी रावची ना. आमच्या सत्तरीचेर जो टिका करतलो तो आमी आवाज उठयतली. हय काय ना? सगळ्यांनी प्रत्येक फावटी बाबाक सपोर्ट दिवपाचो आनी बाबा सांगतले आनी आमी फुडें सरली न्हू. आयज तुमी दाखोवन दिला की तुमी जावन फुडें सरली. हेचो आमकां खूब अभिमान आसा. कित्याक प्रत्येक फावटी आमी आमकां म्हणटा की ना बाबान आमकां जमयलें. बाबा आमकां जमयना. आमी बाबा खातीर कित्याक सत्तरीचो विकास तेंच्यांनी तसोच केला. आनी म्हणटा की बाकीच्या तालुक्यांनी जॉब मेळोंक ना. आमी खंय पळयल्या आमच्या सत्तरीचेच लोकांक दिसतात. बाकीच्या तालुक्यांनी पूर्ण जॉब मेळिल्ले आसा सगळ्यांक. आमच्या सत्तरीकच न्हू, पूण तांकां ते दिसना. कित्याक तांकां फक्त सत्तरीच दिसता. आनी आमची सत्तरी कित्याक दिसता तर आमचो आमदार बरो आसा, सगळ्यांक घेवन फुडें चलपी म्हणून आयज तांकां सत्तरी खंय तरी खटाकता. म्हणून हांव बाकीच्या सगळ्या तालुक्यांतल्यान सांगूंक सोदता की तुमच्या तालुक्यान लक्ष दिया. बाकीचो जो आमचो सत्तरीचो आमदार आहा तो आमच्या तालुक्यान पळयतलो. हांव एकूच सांगूंक सोदता सरकाराक की ही परिस्थिती आयज आमच्या ज्या आमदारार बाबाचेर येयल्या ही बाकीच्या आमदारार येवंक दिवं नाका. जे तुमचे कर्तव्य आहा ते तुम्ही सारखे पूर्ण करा. इतलेच हांव सांगूंक सोदता.